तर आज तुमचो पॅनल फॉर्म जाल्लो पारोडा पंचायत कितें सांगचे सर सीएम सरी तुमकां आयज मेळ्ळा आज आमचे पारोडा पंचायती जे काँग्रेसीचो युरी उलेमा हो पंचायत चलयतालो हुकुमशाही कोतालो ते तेंगे सरपंच कोण लोकांक त्रास कोतालो जे 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने तेंगे एनओसी दिवप ना पंचायत कसले लायटीची उदकाची आनी त्रास कोतालो आनी आमी आमचे हे पळय राष्ट्रीय बाग हे तेंच्या ग्रुपान आशिल्ले पूण तेका पासून तेगे एक व्हडां काम जायना तेन्ना कितें काम करूंक गेल्यार ते कोणाक तेका निग्लेक्ट कोताले आनी आयज आमी ते आमचे फुडें येयले आपल्या ह्या पॅनलान रावपा नाका पूण आनी आमच्या ग्रुपान येवन आयज तेका आमी सरपंच केले ते काँग्रेस म्हणटा आनी फर्स्ट एसटी सरपंच आमच्या पारोडा हितून गांवांत जालो सो इतक पदवी वयता तेच भाशेन डेप्युटी आमच्या सरपंच हांव एसटी जावन आसा आनी तेका आमी पदवी दिता आनी आमी ती भेदभाव कोणासले ना सीएमान आमकां एश्युरन्स दिला कितें डेव्हलपमेंटा काम आपूण तुमी कोता म्हणून आनी तो सदां आनी बरो आसा म्हाका जायत हेल्प केलें तेणें एज एमएलए आसतना पयला ना पूण आमचें काम चालू आसा आनी आमी सातूय वडान की कसलें हें नासतना भेदभाव नासतना डेव्हलपमेंट करतले सीएमा आतां आनी आमचे गांव पारोडा विलेजीन आमी उदरच करतले मेजर काम कितें जावपाचें जाय दिसता मेजर आमचें काम जायत आसा हांव एमएलए आसतना हांवें वायडनींग केलेलो MDR रोड इस्टेट हेजो तो मेजर डिस्ट्रीक्ट रोड तो आज एक अबावट 500 मिटर उरलो आसा तो वायडनींग करपाचो ती कितली कंजेशन जाता गुडी पारोडा म्हणटा तेंकां आतां एमएलए सांगलें तेवूय तेणें काम केलां आनी एक रिटेनिंग वॉल मोडून पळयात आमच्या वार्डान सो तिवूय कॅनल तो आख्खो कॅनल वयता तो आज 2 वर्स जाले टेंडर जाले पूण अजून तेजे वकवटाक दिना तो एमएलए सांगले कॅर कोण आतां मेंबरान सांगलें सगळे ते गाडी पंचायत मेंबरान सगळ्यांक कॅर कोना सो तो आपल्या हुकुमशाही चलयता सो आमी तसली हुकुमशाही कोता येना सो बारीक आमचे लोक आमचे कुंकळी पसून येतले आनी आमी एका इलेक्शनाक कितें आतां पळटले ओके मॅम तुमी थ्रू काँग्रेस पॅनल टू आतां BJP पॅनलान येयला कितें मेजर रिजन आहलो सांगपाचें हेतू म्हटल्यार हांवें 2 वर्सां तेंचे बरोबर काम केलें म्हाका तें सहन जालें ना म्हणजे कितें काम आसा तें पेंडींग करपा लागलें कितें तरी आनी 2दा ग्रामसभे आमकां 0 म्हणून घेवपा पडलें तेका लागून हांवें चिंतलें की हांव सायडीक सरतलें हांकां जॉयन हांवें तांकां सांगलें हांव तुमकां सपोर्ट करता आनी फुडलीं जी कितें काम आसा तें आमी करतलीं पूण कितें हांव सगळ्यांक सहमती घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन करतलो अशें म्हाजे विचार आसा मॅडम कितें त्रास दितलो तो कितें त्रास ना त्रास न्ही कितें प्रॉब्लेम आसा अशें ना म्हणजे कितें काम आसा तें आमचें जालें ना कितें रोड रिपेरिंगार रस्ते आसले ते जालें ना प्लस ड्रेनेज आसली मेन म्हळ्यार म्हाज्या वाड्यार एक मेन ड्रेनेज आसली तेजें काम कंप्लीट जालें ना म्हणून म्हाका दिसलें कितें हांव हांकां सपोर्ट करतलें म्हणजे हेय मेंबराक घेवन हांव आनी तेय म्हण सगळ्यांक उरल्या ती कामां सगळ्याक 7 मेंबराक घेवन हांव बरोबर काम करतलें अशें विचार म्हाजे वाड्याचें बी काम जालें ना BJPन तुमकां आदार जातालो आतां हें डेव्हलपमेंट जावपाक हय अशें म्हाका दिसता आनी करतलो अशें आसा हांव आमच्या भावा कडेन मागणी केलें आमची कितें कामां आसा ती तेणें बरी करून करची आनी तोय आमच्या वाड्यांतलो आमच्या गांवचो मनीस आनी करतलो अशें आशा आसता म्हाका अशें तेका लागून हांवें तांकां सपोर्ट केला मेजर विजन कितें आहा मेजर रिजन म्हणल्यार मरे ग्रामसभेक पयलीं हागे सरपंचान डायरेक्ट लोकांक सांगिल्ल्या 2 वर्सांक डेव्हलपमेंट 0 म्हणून हाजी सारकें आनी दुर्दैव ना ही पंचायत जी आशिल्ली ती रिमोटाचेर चलताली तुमच्या रिमोटाच्यान तुमच्यान मॅसेज येताली हांगा पास ऑन जाताली हांगा मिटिंगेक कितें जाता तें कोणाक पडून गेलें नासलें जेन्ना आमी 3 जाण भायर आशिल्ले तांणी सुद्दां सांगलें बाबरे सगळें बसून करया सगळें उलोवन करया म्हणून जाल्यार सुद्दां डेप्टी सरपंच पालो आमी 4 जाण आमगे मेजॉरिटी आसा तुमी गेले म्हणून केलें जेन्ना ही उतर उलयली तेन्ना हांवें एकदां सांगलें पळय तुजी परिस्थिती तीच जातली म्हूण आनी तीच परिस्थिती ताची केली ताका ताणें सांगलें जानेवारी लागील तें ताका सांगपाक तुका सरपंच करता म्हणून आज पासून केलें ना आज तो ताका सांगता आशिल्लो जिल्हा इलेक्शन जावनय तुका सरपंच करता म्हणून पूण ताणें जें डिसिजन घेतलें हांव ताका सपोर्ट करता ताका विचार हांवें लास्ट दसरे पयलीं ताका सांगिल्लें तूं ह्या वाटेन यो तुका सरपंच करता कामां करया म्हणून
जेन्ना झिरो डेव्हलपमेंट म्हूण जेन्ना एक सरपंच ग्रामसभेक सांगता ताचे सारक्यान दुर्दैव ना आमकां लोकांनी हें केलो कितें तुमी आनी कितें पंचायती कितें आसा काय म्हूण रिजायन जाया म्हूण त्या खातीर हें एक्शन आमी कितलें सांगलें हें करया म्हूण लास्टाक तें एग्री जालें आनी आमी आज रिमोट म्हूण तो भायर उडयला. लोकल आमदार तुमच्या हितून पंचायत पॉलिटिक्सान इनवॉल्व जातालो. ऑफकोर्स तुका जेन्ना मनीस जेन्ना एक पंच मनीस रेजोल्युशन घेता ह्या हांगसान त्या हाजे कडेन म्हळ्यार रोड जावपा जाय तें सरपंच सांगता हें घेवपा मेळना म्हणटा आनी हाजे सारक्यान दुदय कितें एक पंचायत जेन्ना भर मिटिंगेक सांगता हें रेजोल्युशन पास कशें घेवपा मेळना म्हणून खंयच्या कायद्यान सांग म्हळ्यार ताका खबर नासता चड उलयलें जाल्यार रडूंक कळटा. त्या खातीर जेन्ना बायल मनीस सरपंच कदेलार बसता ऑपोजिशन तूं कितलोय आसलो जाल्यार तुवें सत्रायेन उलोवचें पडटा नाजाल्यार तुवें कितलेंय बरें उलयलें जाल्यार सुद्दां तुका गुंडे धरता कित्याक तुवें बायल मनशां इन्सल्ट केलो म्हणटा. पूण तें कितें करता त्या खातीर आमी तोंड दापून उगी रावताले आसूं आमी वेल्यान इतलें सुद्दां सांगलें आमी ऑपोजिशन आमी जें कितें आमगे वायटपणां तें भायर दवरया गांवचो डेव्हलपमेंट करता आसतना एक कदेलार बसता आसतना आमी सगळीं एक जावया आनी करया निग्लेक्ट केली तेन्ना हें जावपा येना जेन्ना आमी क्लासाक आमी ताजे बरोबर आसतना कितलें सांगलें ताकाय सांगलें ताणें तें मनार घेतलें तोय म्हणटालो आसूं चलोवन ही पंचायत नाका आमकां कित्याक लोकांक कळनी म्हूण लोकांक आज कळ्ळें आज खंयचोच आमगे पाड्ये गांवचो म्हणना तुमी उडयलें तें वायट केलें म्हणून बरें केलें म्हणटा इतली तेंप कित्याक न्हिदिल्ली काय म्हणून लोक सा हॅप्पी आमगे इंटेंशन उलत्या हातूंत डेव्हलपमेंट कसो करपा येतो गांवांत ताणें पळय तो झिरो म्हूण सांगला तो आमी झिरो आसतो 10 हाजेर तरी व्हरून दाखयतले हें आमकां पसता सर. दीपक वेंगटे लास्ट 25 वर्सां जालीं हांव पंचायती म्हणून त्या खातीर तुमी जॉईन हय आमी पयलेसान तिगांनी BJP आहली आनी आमी चड फोर्स करना बाय राजेश्रीक ते आपल्या खुशेन येयलो आमकां ते 3 वर्सां पासून पळयलें थिंगा कितें डेव्हलपमेंट जाता डेव्हलपमेंट जायना म्हणून ताणें आमकां येवन सांगलें की आमकां आपूण जॉयन जाता की BJP गेल्यार आपल्याक कितें फायदो आसतलो कित्याक CM आमगेलें काम करून दितलो जे भाशेन आमगेलो एक्स MLA आसा तेणेंय सांगलें जर तर पॅनल आमगेलो गोट करीत BJP सायडीच्यान करीत जाल्यार आमगेलें मुखार फ्युचराक काम जावपाक शकता. ऑलरेडी आमगेलो 3 वर्सां काबार जालें आतां आमकां 2 वर्सां मेळटा हे 2 वर्सां भितर आमी कितलो डेव्हलपमेंट करपा जाता आमचे कडेन तो आमी करून दाखयतले CM आदाराचेर. ओके थँक्यू. सरपंच खातीर तुमी पॅनलाक जॉईन केला ना ना सरपंच खातीर करना फक्त आमची कामच जी कितें उरल्या ती करपा खातीर. थँक्यू. मदेव